नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक मानसीचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. नोटबंदी हो स्वतंत्रताये उपरांतचो सगळ्यांत व्हडलो घोटाळो हो केजरीवालांचो आरोप आतां खरो थारला. आम आदमी पार्टी नोटबंदीचो पयलो वर्सुकी दीस देशभर धोको दीस म्हणून मनयतली अशें आप निमंत्रक गोम्स हांणी सांगलें. मीन येरादारीच्या दरांचेर कंपनी ठाम जाल्यार दर वाडयले बगर येरादारी सुरू करचे नात म्हणपाचे ट्रक धनी ठाम. मजगती वेदांताच्या कामगारांनी येरादारी सुरू करपा खातीर रस्त्यार येवपाची तयारी दाखयली. आता पळोवया खबरो विस्तारान. नोटबंदी हो स्वतंत्रताये उपरांतचो सगळ्यांत व्हडलो घोटाळो हो आम आदमी पार्टीचे राष्ट्रीय निमंत्रक अरविंद केजरीवाल हांणी केल्लो दावो खरो थारला. नोटबंदीक बुधवाराक एक वर्स पुराय जाता. आम आदमी पार्टी सामान्य लोकांचे हाल करपी नोटबंदीचो वर्सुकी दीस पुराय देशभर धोको दीस म्हूण मनयतली अशी माहिती पार्टीचे गोंय निमंत्रक एल्विस गोम्स हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्या वेळार तांचे वांगडा वाल्मिकी नायक, प्रदीप पाडगांवकर, राहुल म्हामरे आनी हेर पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार गोम्स हांणी सरकारान सामान्य लोकां खातीर कितें बरें पावल उखलचें अशी मागणी केली. तशेंच गोवा अगेन्स्ट कोल हे चळवळीक पुराय रितीन तेंको उक्तायलो. 8 नोव्हेंबर हो दीस गेल्या वर्साक भारतान घातकी ठरलो, भारतीय नागरिकांक घात जालो म्हणून आम आदमी पार्टी हो दीस धोको दीस असो मनयतले फाल्यां. डे ऑफ बिट्रेयल. अरविंद केजरीवाल हांणी नोटबंदी काळो पयसो सोदून काडपा खातीर करूंक ना जाल्यार ती व्हडल्या व्हडल्या उद्देजकांक बँकांतल्यान रिणां दिवपा खातीर केल्या म्हणपाचें मत उक्तायल्लें. गोंयांतय उदरगतीच्या नांवान घोटाळो चल्ला काय कितें असो प्रश्न पडटा, कारण सरकार मुळाव्या सुविधा कडेन आडनदर करून फकत रस्ते रुंद करपाक आनी पूल उबारपाक सोदता अशें मत वाल्मिकी नायक हांणी उक्तायलें. बरी वर्सां जालीं आतां गोंयांत भरपूर इश्यू आसा. आमची हॉस्पिटलान पळयल्यार सामके दशा जाल्ली आसा. इश्कोलां आमची बंद जातात, रस्त्यार गार्बेज वाडटात, रस्त्यार लोक ट्रॅफीक मॅनेजमेंट कांयच नासून लोक आपलो जीव शेणयतात. तरी पूण तुमकां थोडें दिसतलें की थोडे हायवेज बेगीन बेगीन बांदिल्ले जातात, डबल ट्रॅकिंगाचे प्रोजेक्ट भायर सरल्या, आमच्यो न्हंयो सुद्दां ड्रेजिंगाचे घाईनशे चल्लां सगळें काम. तर हें डिवॅलॉपमेंट कोणा खातीर चल्लां? हय काय आनी एक डी शब्दाचो स्कॅम चल्ला गोंयांत? कित्याक इश्यूज भरपूर आसा गोंयांत, ताजेर काम कांयच जायना. हेंच एक इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदपाचे घाई घाईन चलिल्ले आसा. तर आमकां फक्त ह्या सरकाराक विचारूंक जाय की हे डिवॅलॉपमेंट हे खरें गोंयकारांक काय परत तांच्या करोडपती मित्रां खातीर. मजगतीं फाटली विधानसभेची वेंचणूक लढयिल्ल्या आम आदमी पार्टीच्या कांय उमेदवारांनी पार्टीचेर केल्ले आरोप फटीचे आशिल्ल्याचें मत गोमीश हांणी उक्तायलें. आम आदमी पार्टी ही वावुरप्यांची पार्टी आशिल्ल्यान तसो कसलोच खर्च दिवपाची गजाल केन्नाच जावंक ना, तरी अशें कितेंय घडलें आसत जाल्यार ताची वेवस्थीत चवकशी करतले म्हणपाचें तांणी सांगलें. जे आमचे पार्टीन काम करता ते वॉलंटियर्स फुडें येता आनी वॉलंटियरां भितर आमी कँडिडेट निवडून काडलेले. तर वॉलंटियर, खरो वॉलंटियर ह्या पार्टीची जर आयडियोलॉजी फॉलो करता जाल्यार म्हाका दिसता तो असो उलोवंक शकना. कितें तरी तांचे मिसअंडरस्टँडींग जर आसत जाल्यार आमची आज मिटींग आसा, तर तातूंत आमी हो हाजेर आढावो घेतले आनीक योग्य ते कितें तरी कारवाय करतले. अशें म्हणना हांव की तांकां भायर उडयतले काय दवरतले, ताजेर डिस्कशन जातलें. दीस इज अ डॅमोक्रेटीक सेटअप. आनीक मागीर जाय जाल्यार तांकां आमी विचारतले एग्जॅक्टली कितें ग्रिव्हन्स आसा ती. सो बियॉन्ड कितें तरी तांकां दिवपाक जाय फायनान्शियल, हो जर एकच मुद्दो आसत जाल्यार इट इज टोटली रॉंग वॉट दे हॅव ब्रॉट बिफोर द पब्लीक. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी. मीन येरादारीचो प्रस्न कसोच सुटावो जावपाचें नांव घेना. मंगळाराक मीन येरादारी करपाचे हेतान वेदांता कंपनीच्या गेटीर आयिल्ले दोन ट्रक हेर ट्रक धन्यांनी आडायले. पुलिसांनी वेळार हस्तक्षेप केल्ल्यान प्रकरण हाता भायर गेलें ना. सरकारान थारायल्ल्या दराचेर वेदांता कंपनी ठाम आसा जाल्यार सरकार येरादारीचो दर जे मेरेन वाडयना ते मेरेन मीन येरादारी करूंक दिवचे ना ह्या निर्णयाचेर ट्रक धनी ठाम रावल्यात.
मजगती कंपनीच्या कंत्राटी कामगारांनी तांकां आनीक चड काळ बेकार रावंक येना आशिल्ल्यान स्वता फुडें सरून मिनाची येरादारी सुरू करपाची तयारी दाखयली. परत घेता वो मंगळाराक सुमार 1000 ट्रक धनी कोडली हांगाच्या वेदांत कंपनीच्या गेटी लागसार एकठांय आयिल्ले. ह्या वेळार कंपनीच्या गेटी भितर सरपाचो यत्न करपी 2 ट्रक धनयांनी आडायले. सरकारान दूद नुस्तें गॅस सिलिंडराक दिल्या, तशी डिझेलाकूय सबसिडी दिवपाची मागणी बालाजी गांवस हांणी केली. 2 दीस जाले आमी 2000 लोक रस्त्यार येता आनी आजून सरकाराचे सरकाराक कळना की आमकां न्याय दिवपा जाय म्हणून. आरे हे मिनेर 10 जाण आसा आनी आमी 1 लाख लोक आसा जाल्यार आयज सरकार म्हाका दिसता सरकार मिनेरा वटेन आसा. म्हणून हांव सरकारा कडेन मागतां तेंच्यांनी आमचो अंत पोवचो न्ही, तेंच्यांनी बेगीन डिसिजन दिवचे. सरकारान जाय जाल्यार आयज सगळ्याक तेंच्यांनी दुधाक सबसिडी दिल्या, नाल्लाक सबसिडी दिल्या, आधारभूत किंमत दिल्या, तशी डिझेलाक आधारभूत किंमत दिया, मागीर मिनरांकूय सपोर्ट करा आनी आमी तितून आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. सबसिडी आसा, ट्रॉलराकूय सबसिडी आसा. नाही आतां तुमचो आमदारान स्टँड सद्याक कितें आसा? आमच्या आमदाराचो आमकां सामको सपोर्ट आसा. पूण आयज आमी आमदारा कडेन उलयतले. आमदाराचो जो सिनियर आमचो सिनियर लिडर आसा सुदीन देवळीकर, हेका मदीं घालून तूं सोल्युशन घेता काय आमकां आनीक फुडें कितें करचें पडटलें काय म्हणून हें आमी आयज विचारतले आमदाराक. मजगती सद्याचे परिस्थितीत कंपनी मिनाचे येरादारीचो दर वाढवंक शकना. खाणीर माल दवरूनय कोणाकूच फायदो जावचो ना. येरादारीचो प्रश्न सुटावो जालो ना जाल्यार सद्याक कंपनीचे तशेंच कंत्राटा खाला काम करतल्या सुमार 1000 कामगाराच्या पोट्या पाण्याचो प्रश्न उप्रासतलो. ते खातीर ट्रक धनयांनी सरकारान थारायल्ल्या दरान मीन येरादारी करची असो उलो अपर्णा गोवेकार ह्या वेदांता कंपनीच्या महिला कर्मचाऱ्यान मारलो. की कंपनी आतां रेट वाढून देऊ शकना अशा परिस्थितीन, आणि कंपनीन आता जवळजवळ कंपनीचे तसेच कॉन्ट्रॅक्टरचे मिळून 1000 कामगार आम्ही कामांक असे तुमकां दिसतले हांगा क्राऊड जमा झाला ताजेर. आणि आमचे सगळ्यांचे भविष्य या कंपनीचे डिपेंड असा. या मायनिंगान माल काढून दवरून साठवून दवरून कंपनी कायच फायदो जावचो ना. तो ट्रान्सपोर्ट जाऊन जेटीर पावलो तो विकलो म्हणतरी कंपनीक उत्पन्न येता. जी मागणी आशिल्ली की गव्हर्मेंटान रेट थारोवची ताज्या उपरांत ट्रान्सपोर्ट चालू करतले म्हणून, गव्हर्मेंटान रेट थारयली तरी आतां जायना चालू. सो ताका लागून कितें तरी आमकां मजगती उपजिल्लोधिकारी पुलीस निरीक्षक तशेंच ट्रक धनयाची कंपनीचे अधिकाऱ्यां वांगडा परत एक फावट बसका जाली. मात तातूंतल्यान कांयच निष्पन्न जावंक नाशिल्ल्यान मीन येरादारीचो प्रश्न हुमकळतच उरलो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक, फोंडें. दाबोळी विमानतळाचेर जंय फकत काळ्यो हळडुव्यो टॅक्सी चलतात थंय 2 दीस पयलीं अचकीत 25 नंबराच्या कावंटराचेर कार रेंटल्स असो तकटो आयिल्ल्यान सगळ्यांनी अजाप उक्तायले आनी ह्या कावंटराक विरोध केलो. सरकारान हांगा फकत काळ्यो हळडुव्यो टॅक्सी चलोवंक परवानगी दिल्या आसतना ह्या कावंटराक विमानतळ अधिकारिणीन परवानगी कशी दिली असो प्रस्नय तांणी केलो. मोटर वाहनां वा टॅक्सी संबंदी कसलेंय काम करतलो जाल्यार ताका मोटर वाहन कायद्या खाला येरादारी खात्याची परवानगी लागता. पूण ह्या नव्या आशिल्ल्या रेंटल कार कावंटरा विशीं येरादारी खात्या कडेन चवकशी केली तेन्ना असो कसलोच प्रस्ताव तांचे लागीं येवंक नाशिल्लो आनी अशे तरेची कसलीच परवानगी दिवंक ना म्हणपाचें येरादारी खात्यान सांगलें अशें काळ्यो हळडुव्यो टॅक्सी संघटनेचे वकील हरकुलान दोराद हांणी सांगलें. Now we have checked, there is nothing called car rental services under motor vehicles. There is rent-a-cab, there is taxi system. But this cannot be a rent-a-cab. We checked with the transport director, people assistant director and other officers, NG Motor Importer. They said no such request was with us and no such permission has been given to anybody. One. Once they don't have any such permission, they cannot run anything. Now airport authority, it appears, for the sake of money they have leased out or rented the counter. Obviously somebody has influence. Money trail is always there, some fringe people of the government. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी तांच्या पहिल्या कार्यकाळांत काळ्या हळडुव्या टॅक्सीक सदांच तेंको दिल्लो. हातूंत चड गोंयकार आसात. आमी विमानतळ संचालकांक मेळपाक गेले पूण ते नाशिल्ले, तांचे पालवीय नाशिल्ले. ह्या विमानतळ संचालकांक आमी हे 2 कावंटर आमकां दिवंक कितलेच फावटी मागिल्ले पूण तांचे सगळें भाडें दिता म्हणपाचें सांगूनय तांणी तें केलें ना. कावंटर नाशिल्ल्यान आमकां बरी सेवा दिवप कठीण जाता अशें दोवराद हांणी सांगलें. Because he is not transferring them in our name, we have agreed to pay all the rentals that government pays. We today cannot improve our services, you know, digitalize the place,
and do the other thing, because we don't have an address. So they don't give telephone connection, they don't bring out thing. Even the banking services get affected. So yet, why he is given to this guy? We do not understand. विमानतळ अधिकाऱ्यांनी सरकाराक विश्वासांत घेना आसतना हो काउंटर दिला अशें आमकां दिसता. ताका लागून आदी जशीं झगडीं जातालीं तशें आतांय जावं येतात, आनी ताका लागून पर्यटकां मदीं गोंयचें नांव इबाडूं येता अशें काळ्यो हळडुव्यो टॅक्सी संघटनेचे अध्यक्ष संजय नायक हांणी सांगलें. सरकारान हातूंत लक्ष घालून तो काउंटर बंद करचो अशें मागून, तो जालो ना जाल्यार आमकां फुडलें पावल उखलचें पडटलें अशी शिटकावणी तांणी दिली. मनोहरभाईन ज्या CM आसा मनोहरभाईन स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगलेलें की आमकां की हेच्या फुडें आनी एअरपोर्टाचेर एक सिंगल आनी काउंटर येवचो ना, फकत जो एकूच तुमचो येलो ब्लॅक काउंटर उरतलो ते 350 गाडी फक्त एअरपोर्ट फ्लॅश जातले म्हणून. आतां खंय तरी म्हाका दिसून येता की एअरपोर्ट ऑथॉरिटीन गोवर्मेंटाक कॉन्फिडन्सान घेवन खंय तरी काउंटर ओपन केल्लो आसा. तर आमची चडशे डिमांड ना, सरकाराकूच सांगूंक सोदता ह्या खंयचो दिल्लीचो पार्टी कोण येयल्लो आसा, परतें जी झगडी पयलीं जाताली ती झगडी थांबोवप, गोवर्मेंटान बरें पावलें म्हणल्यार परत ही कॉमर्स जावची न्हू झगडी जाता हांगा एअरपोर्टाचेर. आमी सिजन स्टार्ट जाता तर गोवर्मेंटान इमिडियटली तो काउंटर जो आसा एअरपोर्टाचेर आपोवन इमिडियटली काउंटर खंय बंद करचो म्हणून. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. राजकारणातल्या मतभेदांक लागून हेर कामां मदीं भेद येवंक फावना. वेंचणुकेच्या आचारकाळांत जरी वेगळे जाले तरी वेंचणूक सोंपले उपरांत विकासाच्या कामां खातीर एकठांय येवन काम करूंक जाय अशें मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी म्हळें. गोवा फुटबॉल असोसिएशनान वेदांता ग्रुपाच्या पालवान 18 नोव्हेंबर सावन वेदांता महिला फुटबॉल लीग सर्तीचें आयोजन केलां. ते सर्तीच्या लोगोचें उक्तावण केले उपरांत पर्रीकर उलयताले. ह्या वेळार गोवा फुटबॉल असोसिएशनाचे अध्यक्ष एल्विस गोम्स, वेदांताचे किशोर कुमार, विजय देवी राणे, आदले फुटबॉल खेळगडी ब्रह्मानंद शंखवाळकर आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आयच्या काळांत चलयो सगळ्या मळांनी फुडें आसात. शिक्षणीक क्षेत्रांत तर आसातूच, आतां फुटबॉलाच्या वाठारांतूय ते फुडें सरल्यात. गोंयांत फुटबॉलाचो विकास जावप गरजेचें. ते खातीर खेळगड्यांक बऱ्या प्रशिक्षणा वांगडाच फावो त्यो सुविधा दिवप गरजेचें, आनी आपणाले सरकार ताका तेंको दितलें अशें मुख्यमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना फुडें सांगलें. खेळांत राजकारण आसूंक फावना अशें मत ताणें उक्तायलें. सो यू कॅन बी व्हेरी शुअर दॅट आय डोंट मिक्स अप पॉलिटिक्स इन फुटबॉल. यू शूड बी ऑल्सो शुअर अबाउट इट. आय एम व्हेरी सिन्सिअरली मेकिंग वन पॉइंट. वेदर इट इज फुटबॉल ऑर डेव्हलपमेंट ऑफ द स्टेट, आय डू नॉट कन्सिडर पॉलिटिकल लाईन्स एज अ डिव्हिजन लाईन्स. You cannot develop a state by developing Panji and leaving out Taligaon. If you have to develop Panji, you have to also have Taligaon as a part of the development. So whether it is development, whether it is game or state as a whole, for me every person is equal and I don't treat them as an adversary. So we can work out a memorandum of understanding in which we'll say once the code is declared for any election, we don't see each other, we are enemies for next 1.5 months. After that again we can work together for betterment of the Goa Football Association. फुटबॉलाच्या खेळांत बायलांक वाव दिवंक सोदताले. इतले वर्सां येस आयले ना तरी आयज वेदांताच्या सहकार्यान हो योग येता. ह्या लिगांत अपेक्षे परसूय चड प्रतिसाद मेळ्ळा अशें गोवा फुटबॉल असोसिएशनाचे अध्यक्ष एल्विस गोमीश हांणी सांगलें. ह्या लिगांतल्यो चडश्यो मॅची फ्लड लायटी खाला धुळेर हांगा जातल्यो अशें ताणें सांगलें. सो दीस लीग इज सरप्रायजिंगली ड्रॉइंग मोर दॅन 140 यंग गर्ल्स. दो इनिशियली वी एस्टिमेटेड अबाउट 90. वी थॉट मे बी वी शूड स्टार्ट विथ 6 टीम्स दीस इयर, नेक्स्ट इयर वी वील इम्प्रूव इट टू इनक्रीज इट टू 8 टीम्स. बट 140 इज अ बीग नंबर, सो दॅट क्लिअरली शोज हाव मेनी गर्ल चिल्ड्रन वेअर विलिंग टू कम अँड प्ले फुटबॉल. And this is really an exciting moment for Goa Football Association and our sponsors Vedanta. We having an opening ceremony on a very professional scale on the 18th when the first match will be kicked off, and I think that will be a big boost for more and more women to come and join and play football, so that we have a very robust Goa state team and the children get noticed to be selected in the national team. Bailache sashaktikaran ani footballak bandilki ani protsahan ही वेदांत ग्रुपाची मोख अशें वेदांत फुटबॉल प्रकल्पाचे CEO सुखविंदर सिंग हांणी सांगलें. दीस इज वन इनिशिएटिव्ह दॅट इज प्रिटी मच इन लाईन विथ द ग्रुप फिलॉसफी एज वेल एज विजन विच इज वुमेन एम्पॉवरमेंट. वी हॅव डन दॅट इन वेरियस एरियाज अँड यू वूड ऑल्सो नो दॅट सेसा फुटबॉल अकॅडमी इज वन इनिशिएटिव्ह दॅट वी बीन रनिंग सिन्स 1999.
I think this initiative is a marriage of our vision on with women's empowerment as well as our commitment to football. Football league, which runs for a longer period, more than a tournament, could be very, very helpful for the girls to just participate, grow, train, and ultimately also increase the number of women representation in the national team. Prayama Khatir, Chalachitra Patrakar, Raju Tamta, Panji. मुरगांव बंदरांत दर्यांत पडिल्लो 28 टनी लोखणाचो स्लॅब काडपाक हें काम करपी एक्वेटीक डायवींग अँड मरीन सर्विसीस कंपनी यस आयलें. सप्टेंबराच्या 29 तारखेक हो स्लॅब एका जहाजाची क्रेन तुटिल्ल्यान दर्यांत पडिल्लो आनी ताका लागून हे वटेन बंदरांत 11 नंबराच्या बर्थाचेर येवपी जहाजाक धोको उप्रासूं येतालो. 7x2 मीटर आशिल्लो हो 28 टनी स्लॅब दर्या जमनी सकयल सुमार 1.7 मीटर खोल रोमिल्लो. थंयची कल आनी हेर कोयर आशिल्ल्यान दर्यांत देंवपी पाणबुड्यांक थंय मेरेन पावपाक त्रास जाताले, पूण बरेच यत्न करून तो काडूंक येस आयलें. ते खातीर 30 वरां लागलीं अशें कंपनीचे अधिकारी अभिषेक राय हांणी सांगलें. वी हॅव ऑलरेडी रिकवर्ड द स्प्रेडर एंड द हूक, बट द स्टील स्लॅब वॉज 28 टन्स इन वेट, वीच हॅज गॉन इनसाइड द सी बेड अराउंड 1.8 मीटर्स डेप्थ. सो before removing this steel slab, divers were facing difficulty to go inside the seabed because silt was there. So we have recovered the full silt around the steel slab, and then by the shore crane and grab dredger we have recovered the slab. This was hurdle for the port because the vessels coming for loading operations at berth number 11 was facing might have faced difficulty because the steel slab must have touched and their damage has been accumulated to the vessel. So it was necessary for the port and the ship owners to recover the steel slab. It was actually fallen from the vessel's crane. So you cannot face anything responsible because the weight of the steel slab is too much, 28 tons. Prima Khatir, Chalachitra Patrakar, Kiran Borkar, Vasco. Ata gheuya ek vyavsayik viso. विसा उपरांत परत एक फावट तुमकां येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फाटलीं 30 वर्सां जाता म्हण तसोच पडून उरिल्लो वेळसांवचो कांटे बेलेच्या रस्त्याक आतां दिसाचो उजवाड दिसतलो म्हणपाची आस निर्माण जाल्या. वेळसांवच्यो उपसरपंच सिल्वियो डिसोजा हांणी ताचो फाटपुरावो करून थळाव्यो आमदार अलिना साल्डाना हांचे नदरेक हाडून दिवन आमदारांनी मंगळाराक ह्या रस्त्याची नियाळणी केली आनी हो रस्तो जावपाक सगळ्यो गजाली सकारात्मक आसात म्हणपाचें सांगलें. ह्या वेळार भौशीक बांदकाम खात्याचे कनिश्ठ अभियंते मार्कूस तशेंच पंचायत सचीव हाजीर आशिल्ले. हो रस्तो सर्गेस्त मातांनी साल्दांनी हांचें सपन आशिल्लें आनी तो खरेपणांत हाडप हें आपणालें कर्तव्य अशें आमदार आलिना साल्दांनी हांणी सांगलें. हांगाची नियाळणी केल्ले उपरांत ज्या भाटकारांच्या जमनींतल्यान हो रस्तो वता तेय सकारात्मक आसात आनी आपणाली जमीन ह्या रस्त्याक दिवंक तयार आसात. जे एक दोग जाण उरतात तांचे लागीं उलयतली अशेंय तांणी सांगलें. Long pending need and request of the people of Katembele that they have this road, you know. So now what happens is this road, along the route of the road, there are several landowners. So that was a major block all these years. But I think God has intervened, and here is the panch of the area. She also has been very vocal about the need because she wants to work for the people, and today it was a very good experience because most landowners seem to be ready to give the land that is required for the road. A few, 2 or 3 landowners, we will be talking to them, and our JE Mr. Marcus was here. He is going to prepare the plan demarcating the route, and we'll be coming back to the landowners with this. Today was a very, very positive effort towards construction of this Kantembele road, and from Bele, yeah, is it from Bele? Yeah, yeah, right up to Sai. That's an additional stretch of the road that we'll be doing as well, and this is definitely a road in the manifesto of late Matani Saldanha. So it is my bounden duty to see that this road happens. हांगाच्या जमीन धनयांनी सहकार्य करपाचें उतर दिलें. हें काम सगळ्याच्या सहकार्यान जावपाचें हें लोकांनी मतींत धरूंक जाय अशें एका जमीन धनयान सांगलें.
I think most of the landowners have absolutely no objections to providing road access to people. That is a done thing. But the issue that comes is that the people should realize that it should be a compromise between the two. You cannot say, don't touch my house, go that side. That is the only thing. As long as there's a cooperation that you need a road, nobody says no. And you also cooperate because you're going to get the benefit. Guys come, what's better than something? I'm not cooperating with them, you know. I'm in church. And in the I'm talking about Barbos church. And I'm Barbos all better. I'm cooperating with them, I'm talking about Barbos better. Matani Saldana is a dream, actually, no? Main Miller Road Kurbazo. जेन्ना बाबा हें जालो तेन्नाच्यान कोण कांय करूं शकनाशिल्लो कळ्ळें न्हू मेन म्हणल्यार तेणें आतां जे पर्यंत मॅडमीन एक्शन घेतली 85% न्हू आयज रोडाचें काम जातलें इतले लोकांक तरी सगळ्यांक दिसता कळ्ळें न्हू सगळ्यांक दिसता आमदार सालदान हांचे लागीं आपूण गेलीं तेन्ना तांणी रोखडेंच इन्स्पेक्शन करपाचें थारायलें हाचो अहवाल आयले उपरांत परतून हांगाच्या जमीन धनियाक मेळून तांचो ना हरकत दाखलो घेतली अशें वेळसांवचे उपसरपंच सिल्विया डिसोज हांणी सांगलें हांव मॅडम अप्रोच जालें तेदोन मॅडमीन म्हाका बरो पॉझिटीव रिस्पॉन्स दिलो तेणें सांगलें रोखडे इमिडियट तेन इन्स्पेक्शन फिक्स केलें आनी आयज इन्स्पेक्शन जालां सो वी हॅव मार्क्ड लायक नो विच साइड द रोड इज गोईंग दोन कनेक्शन केलें एक वन लिंक इज फ्रॉम हियर थिंग्स थिंग्स ऑन पेले कांटे पेले आहा थिंगा आनी दुसरें आहा तें फ्रॉम पेले टू सायबी आहा सो सगल्यांगे लँड ओनर्स बी आहा तेंगेलें बरें कॉपरेशन मेळ्ळां आनी सगल्यांगे बरो पॉझिटीव रिस्पॉन्स मेळ्ळा सो हेज बूक आतां इन्स्पेक्शन केलां तें मागीर रिपोर्ट येयलो म्हटली आमी सगळे लँड ओनर्सां कडेन परतून वचून बसतली आनी तेंकोडे एन ओ सी घेतली सो प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वास्को भुरग्यांच्या अंगातली कला मुखार हाडपा खातीर तांकां माची मेळून दिवप तांचे खातीर सर्ती घडोवन हाडप गरजेचें सर्तींतल्यानूच तांकां लोकां मुखार येवपाची कला सादर करपाची आनी आपणाली कळाशी दाखोवपाची संद मेळटा अशें मत वेर्ला कणगाचे सरपंच मिल्टन मार्केस हांणी उक्तायलें काणक्या हांगा दिपावली शो टायम ह्या खासा भुरग्यां खातीर घडोवन हाडिल्ल्या सर्तीच्या उक्तावण सुवाळ्यांत ते उलयताले ह्या वेळार सरपंच मिल्टन मार्केस आनी वेर्ला काणकां पंचायत वाठारांत जावपा आशिल्ल्या साबार उदरगतीच्या वावरा संबंदान म्हायती दिली आनी पंचायतीच्या उदरगतींत लोकांनी आदार करपाची गरज उक्तायली जेन्ना भुरग्यांक एक प्लॅटफॉर्म आमी तयार करतात असले कार्यक्रम धरून तेंचे करेज तेंचे स्पिकींग एबिलिटी पब्लिकाक फेस करपाची एबिलिटी ही सगळी अशीच डिवेलप जाता असलेच माचेर हे कार्यावळींत भुरग्यां खातीर वेगवेगळ्यो सर्ती घडोवन हाडल्यो तशेंच आकाश दिवस सर्त आनी बायलां खातीर पाक कला सर्ती घडोवन हाडिल्ली मानेस्ताचे हस्तुकी जैतिवंतांक इनामां भेटयलीं प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार म्हापशें मंगळारा सकाळीं 9 वरांच्या सुमाराक फोंडेच्या नगरपालिका गार्डना लागसार टँकर आनी स्कुटी पॅप हांचे मदीं अपघात जावन धोणशी नागेशी हांगाच्या क्षमा योगेश दाबोळकार हे 38 वर्सां पिरायेचे बायलेक आगताक मरण आयलें क्षमा दाबोळकार आपणाले GA07B0978 ह्या स्कुटी पॅप वाहनान फोंडेच्या तिस्काच्या दिकेन वताली नगरपालिका गार्डना लागसार चुकीचे वाटेन येवन मुख्य रस्त्यार येवपाच्या यत्नांत GA01T7721 ह्या टँकरान स्कुटी पॅप वाहनाक धपको दिलो ह्या अपघातांत क्षमा दाबोळकार टँकराच्या फाटल्या चाकापोंदा सापडिल्ल्यान तिका जाग्यारूच मरण आयलें प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडे आयच्यो खबरो सोंपोवच्या पयलीं परत एक फावट नदर मारूया आयच्या मुखेल खबरांचेर नोटबंदी हो स्वतंत्रताये उपरांतचो सगळ्यांत व्हडलो घोटाळो हो केजरीवालांचो आरोप आतां खरो थारला आम आदमी पार्टी नोटबंदीचो पयलो वर्सुकी दीस देशभर धोको दीस म्हणून मनयतली अशें आप निमंत्रक गोम्स हांणी सांगलें मीन येरादारीच्या दरांचेर कंपनी ठाम जाल्यार दर वाडयले बगर येरादारी सुरू करचे नात म्हणपाचे ट्रक धनी ठाम मजगतीं वेदांताच्या कामगारांनी येरादारी सुरू करपा खातीर रस्त्यार येवपाची तयारी दाखयली
इतल्यान आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637 9492 44 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.